मॅडम आयज तुम्ही विरेश बोरकाराक हांगा स्ट्रायकाक बसला थंयसर येवन मेळ्ळे तांचे कडेन उलयली सो तांचो हेल्थ अपडेट कसो आसा आनी कितें तुमी सांगलें तांचे कडेन कितें डिस्कशन ताची हेल्थ पळयल्यार भंय दिसता कित्याक तागेलो सोडियम देंवला अशा वेळाचेर प्रस्न पडटा की बाबा लायफ इज वेल्युएबल आनी तें सांबाळून दवरपाचो प्रत्येकाने प्रयत्न करूंक जाय पूण तरी आसतना जें चल्लां ताका खंय तरी आडखळ हाडूंकूच जाय गोंय हें गोंय उरपाक जाय गोंयची जर सगळेच जर झाडां मारून सगळ्योच जर बिल्डिंगो जाल्यो आसत जाल्यार म्हादय बचाव अभियानाचे प्रेसिडेंट ह्या नात्यान ताका उदक खंयचें दितले स्विमींग पूल खंयच्यान उदक हाडटले आनी अशें जर प्रत्येक खेड्यांतले जर रानां ना जालीं आसत बसोवपाच्यो जमनी ना जाल्यो आसत जाल्यार गोंयकार लोक खंय रावतले गार्बेज खंय वतली तांकां जेवण खाण खंयचें मेळटलें म्हणजे अन्न उदक आनी रावपाचो जागो हो तांचो आमी काडून दुसऱ्यांक दिल्ल्या भशेन जातलें अशें म्हणटात की आमकां जगूंक जाय जाल्यार जल जमीन आनी जंगल सांबाळूंक जाय आतां जंगल म्हणटा म्हणून म्हाका याद जाता की हें सगळीं रानां मारल्या ताज्या पासून सगळीं रानवटी जनावरां शारान आयल्या म्हणटकच आमी गोंयकारांनी जगप कशें आमकां डिवेलपमेंट जाय पूण तो सस्टेनेबल डिवेलपमेंट जाय आमी आसा तेंच बरें म्हणून रावूंक शकना आमकां बदल हो जाय पूण बदल शूड बी अ ट्रान्सफॉर्मेशन बऱ्याक लागून जावंक जाय आनी म्हणून आमगेलो विरेश बोरकार जें करपाक सोदता ताका आमच्या सारकेल्या सगळ्यांनी तेंको दिवपाची गरज आसा आनी सरकारांनी ताच्या फाटल्यान रावून तो सांगता तें म्हणणें आयकून घेवपाची गरज आसा तुम्ही तेका सजेशन कितें दिलां आतां विरेशाक सर तुम्ही आयज विरेश बोरकाराक मेळ्ळे त्यांच्या हेल्था बद्दल अपडेट करता सो कितें ओवरऑल कितें डिस्कशन जालें तुमचें विरेशा कडेन विरेश बोरकाराक आमी मेळ्ळे आनी आज ताजें हेल्थ फेल जालां म्हणून विश्लेशण सांगलें आमकां सो वॉट आय फील इज वी हॅव टू म्हणजे आमी आतां ताजें लायफ सेव करपा खातीर विरेश बोरकाराचें लायफ सेव करपा खातीर होल ऑफ गोवा शूड गेट युनायटेड एंड कन्वर्ज ऑन द आझाद मैदान टू सेव हीज लायफ एंड सेकेंडली 39A जर टोटल स्क्रॅप जातलो गोंया खातीर टोटल जर स्क्रॅप करतले जाल्यार फूल गोंयान गोंयकारांनी हांगा येवचें पडटलें जशें गोवा बचाव अभियानाचें 2006 जाल्लें आनी रिजनल प्लॅन स्क्रॅप जाल्लो तशें अपील हांव सगळ्या गोंयकारांक करता की सगळ्यांनी गोंय आझाद मैदानाचेर येवन व्हडलें आंदोलन करून 39A जो गोंयांक सामको घातक आसा फूल गोंयांक घातक आसा तो स्क्रॅप जावपाक जाय So we are concerned about Viresh Borkar's life. His life has to be saved. So it is the responsibility of the state to save his life. Plus it is our responsibility of the whole of Goa to get 39A scrap and save the life of Mother Goa. गव्हर्मेंट खंय तरी डिले करता असं तुमकां दिसना गव्हर्मेंट डिले करता गव्हर्मेंटूच सगळें करता न्ही सो फॉल्स केसीस घालून हे करून ही इज फायटींग फॉर द कॉज ऑफ गोवा सो whole of Goa is standing with him. So we want that the whole of Goa should converge on the Azad Maidan just like Goa Bachao Abhiyan to scrap the 39A आता जसो त्यांना रिजनल प्लॅन स्क्रॅप जाल्लो तसो या 39A फक्त सांत आंद्रेत न्ही होल ऑफ गोवाच्या खातीर स्क्रॅप जावपाक जाय कित्याक सामको डेट्रिमेंटल टू द इंट्रस्ट ऑफ गोवाज हेरिटेज नॅचरल एनवायरमेंटल सगळे दोंगर कापणी सगळे दिल्लीवाले सगळे हांगा भरतले ताजे खातीर थँक्यू